राज्यपाल श्रीधरन पिल्ले हांच्या हस्तुकी 2022 वर्साचो ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्यकार दामोदर मावजो हांकां भेटयतले। दामोदर मावजो हे गोंयचे कादंबरीकार, लघुकथाकार, समीक्षक तशेंच पटकथा लेखक। कोंकणी तशेंच इंग्लीश भाशेंत तांची कितलीशींच पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात। तांच्या कार्मेलीन ह्या कादंबरीक 1983 वर्साचो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला। तशेंच ह्या कादंबरीचो 14 हेर भारतीय भाशांनी अणकार जाला। आपणाक ह्यान आदी साबार जाग्यांचेर साहित्यकार म्हणून आपयला, पूण ज्ञानपीठकार म्हणून आता पुराय देशभर पावलो आनी कोंकणी भाशे विशीं जे अनभिज्ञ आशिल्ले तांचे मेरेन कोंकणी पावपाक संद मेळ्ळी हाचे खातीर चड धादोसकाय जाता अशें दामोदर मावजो म्हणटा। ज्ञानपीठ पुरस्कार जाहीर जाल्यार आता 17 म्हयने जायत आयले। जेन्ना जाहीर जालो तेन्ना पयलीं म्हाका अजाप दिसलें। अजाप म्हणजे कल्पना नासतना अकस्मात म्हाका कळ्ळें की म्हाका 2022 वर्साचो ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाला आनी आनंद जावप स्वाभावीक आशिल्लें। पूण ताजे फाटल्यान ताजे जे प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यो त्यो सामक्यो म्हाका सामकें हांव भारावन गेलो म्हणल्यार जाता। गोंयच्यांनी म्हाका खूब अमाप अशें प्रेम मेळ्ळें, लेखकांचें, वाचकांचें, गोंयकारांचें, आनी तांकां जाल्ल्या आनंदाचो म्हाका चड आनंद जालो पुरस्कार मेळिल्ल्याचो आनंदा परस। त्या निमतान ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त लेखक म्हणून म्हाका वेगवेगळे आमंत्रण येवपाक लागलीं। हांव कलकत्ता पावलो, हेवटेन केरला पावलो, देशाच्या भोवतेक राज्यांनी म्हाका आमंत्रणां आयलीं आनी हांव तितलेच उमेदीन थंय गेलो। केरळाक कलकत्ता पावलो, त्रिवेंद्रमा पावलो, कोलकाता, कॅलिकट, कोची थंय पावलो, बेंगलोरा पावलो आनी अनेक वाठारांनी म्हाका म्हणजे भोवमानी जालो, सत्कारी जाले आनी कांय व्याख्यानय जालीं म्हगेलीं। हो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो। तातूंतल्यान एक फायदो जालो तो कोंकणी भाशे संबंदान कितलेशेच लोक अनभिज्ञ आशिल्ले तांकां हांव सांगूंक पावलो आनी त्याच बरोबर कोंकणींत साहित्य निर्माण जाता आनी ताजो दर्जो कितें आसता हेंय लोकांक कळपाक पावलें। आनी हांव फक्त निमित्त मात्र, पूण त्या निमतान कोंकणी साहित्याची वळख भारतभर सगळे साहित्यीक संवसाराक जावपाक पावली। हाची खूस आसा म्हाका। कन्वेन्शनली ज्ञानपीठ पुरस्कार हो दिल्लींत दितात आनी लेखकाक थंय आमंत्रण दितात। पूण ह्या फावटी पयलेच खेपेक जेन्ना रवींद्र बाबा मेयिल्लो तेन्ना रवींद्र बाब दिल्लीक वचपाच्या आवतिकायेंत नाशिल्लो। आरोग्य सारकें नाशिल्लें, भलायकी बरी नाशिल्ली। तांकां इवन गोंयांत फंक्शन जालें तेन्ना तांकां एम्ब्युलन्सान हाडचें पडलें आनी पावोवचें पडलें। रवींद्र बाबाक मेळ्ळो तेन्नाय असोच लोकांचो प्रतिसाद आशिल्लो, खूब लोकांक खोशी जाल्ली आनी म्हाकाय जाल्ली। तेन्ना हांव सामको उमेदीन आशिल्लो, भरिल्लो। आयची परिस्थिती वेगळी आसा आनी मदीं जेन्ना पुरस्कार लोकांक दिले ते दिल्ली येताले। ह्या फावटी तांणी म्हाका दिल्ली आपोवपाचें आशिल्लें। तांणीच म्हाका सांगलें की आमी गोंयांत केल्यार कशें, जाल्यार तुमची मर्जी। मागीर तांणी तें गोंयांत करपाचें ठरयलें आनी म्हाका खूब खोशी येता गोंयच्या गव्हर्नरान आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान तितलेच उमेदीन ज्ञानपीठाक आमंत्रण दिलें, तांचें आमंत्रण स्विकारलें हांगा येवपाचें आनी तांणी सगळे तरेचें सहकार्य दिल्ल्यान आतां हो गोंयांत संपन्न जातलो फाल्यां। आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन म्हाका लोकां कडच्यान फिडबॅक मेळटा म्हाका दिसता लोकां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटलो। फकत कोंकणी म्हणून न्ही, म्हाका खूब आनीक आनंद आसा। ज्यो मदीं वळखी जाल्यो, आतां अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे फाटले अध्यक्ष भारत सासणे ते येतात। मुंबयच्यान मंगला गोखले ही समीक्षक रिव्यू करपी ती येता। एक यंग रायटर आनी आर्टिस्ट संजीव खांडेकर तो येता। वैशाली नारकर ती येता। हे महाराष्ट्रांतल्यान येतात। त्या भायर दिल्लीच्यान आतां ही प्रतिभा राय जी ज्ञानपीठ अवॉर्डी म्हणजे साहित्यीक मित्र म्हणया ती हाजी ज्ञानपीठाची ज्युरीची चॅरमॅन ती येता। ह्या निमित्तान खुबशे लोक येतात। म्हाका खात्री आसा, म्हाका दिसता कळ्ळें त्या भशेन शेजारच्या राज्यांतल्यान म्हणजे बॉर्डरी वेल्यान हेवटच्यान प्रवीण बांदेकर एकाले येतलो आनी चांगला येतलो म्हणून सावंतवाडीच्यान, हेवटच्यान मेंगलोरच्यान आमचे मेलविन रॉड्रिक्स आनी
गुरुदत्त बाळिगा हांचे सयत म्हाका दिसता की खुबशे एक व्हडलें डेलिगेशन येता. केरळच्यान रमेश पै सांगता तांचेय लोक येवपाचे आसात. हाजी खूब खोशी आसा.